वाळपय वाठारांत आडवेळ्या पावसाक लागून गावठी मिरसांगेच्या उत्पादनाक परत फटको बसला। हवामानात बदल जाल्ल्यान मिरची उत्पादन करपी शेतकार संकश्टांत सांपडल्यात। दमट हवामान तशेंच अचकीत पावस पडिल्ल्यान मिरसांगेचें पीक कुसपाक लागला। पावसाळी हवामानाक लागून पिकिल्ल्यो मिरसांगो सुकोवपाक मेळनाशिल्ल्यान शेतकारांक बरेच लुकसाण जाला। सत्तरी तालुक्यातल्या वाळपय वाठारांत फाटल्या कांय दिसां सावन आडवेळ्या पावसाक लागून मिरसांगेचें उत्पादन करपी शेतकारांक फटको बसला। बदलत्या हवामानाक लागून मिरसांगेच्या उत्पादनाचेर हावळ आयल्या। अचकीत पावस पडिल्ल्यान पिकिल्ल्यो मिरसांगो काळ्यो पडून कुसपाक लागल्यात। दमट हवामान आनी अकस्मात येवपी पावसाक लागून मिरसांग कशी सुकोवची असो प्रस्न शेतकारांक पडला। अंदू वर्सा पीक समाधानकारक आसा। सध्या गावठी मिरसांगेक बरीच मागणी आसा। 400 ते 500 रुपया किल ह्या दरान मिरसांग विकपाक लागल्या। मात पावस असोच पडत रावलो जाल्यार उरिल्ल्या मिरसांगाचे लुकसाण जातले असो भंय शेतकारांक पडला। जी काय उन्हाळी मिरची जी झालेली आहे त्याचं जे उत्पादन चालू झालेलं आहे, पण या अवकाळी पावसामुळे त्या उत्पादनाला फटका बसलेला आहे। कारण का मिरच्या पिकत आलेल्या मिरच्या हातातोंडाशी आलेलं पीक हे नष्ट होण्याच्या मार्गावर आहे आणि पिकलेल्या मिरच्या यांना कुजण्याचं प्रमाण जास्त झालेलं आहे। त्यामुळे शेतकऱ्यांना याचा खूप मोठा फटका बसणार आहे। आमच्या सत्तरी तालुक्यात चडांत चड मिरची हे पीक पोरसो म्हणून करतात, तेतून हे पीक घेतले वयता। तर ह्या वर्सा मिरचेचे पीक आसा हे बरें पीक येयल्लें आसा, पण जो प्री मान्सून जो आयल्लो आसा, जो पावस जो सिजनाच्या पयलीं जो आयल्लो आसा, सो त्याचो फटको ह्या मिरचीचेर बसोंक शकता। कारण आतां जे हार्वेस्टिंग जे आसा, तोड जी आसा किंवा पिकलेली जी मिरची आसा ती झाडाचेर खुबशी उरलेली आसा आणि हो अवकाळी पावस जर त्या मिरचीचेर पडलो जायत आणि दिसभर ह्युमिडिटी जर चड वाडली जायत जाल्यार ताका बुरशी लागपाची शक्यता आसा आणि बुरशी लागली जाल्यार जी पीक आसा किंवा मिरच्यो ज्यो आसात तेजें नुकसान जावंक शकता आणि त्याचो जो लॉसच आसा किंवा फटको जो आसा तो शेतकऱ्यांक बसोंक शकता। आता तुम्ही पळयतात की फाटल्या वर्सा मिरचीचे प्रोडक्शन जे आसलें ती फ्युजेरियम विल्ड येयल्या कारणान फाटल्या वर्षीचे जे मिरची आसले ते खूप कमी प्रमाणात तेजे प्रोडक्शन जाल्लें आणि ह्या वर्साचे जे मिरची आसा ती बऱ्यापैकी प्रोडक्शन जाल्लें आसात। पण हो अवकाळी जर पावस पडोंक नसलो किंवा हो पावस पडोन आतां जरी थांबलो आसलो जाल्यार ही मिरची कुसपाचे जे प्रादुर्भाव जो जाता, कुसता मिरची, पिकलेली मिरची कुसता किंवा ओली मिरची आसा ती सुकोवपाक किंवा पिकपाक उशीर जाता। कारणाक लागून थोडीशी मिरची जी आसा किंवा प्रोडक्शन आसा हेतून खूबसो घट जातलो असो दिसून येता। सध्या आमी मिरचीच्या बागेत आसा आणि आमकां खबर आसतली की गेले कांय दीस जाले पावस ह्यो पडपाक लागलेलो आसा आणि ह्या अवकाळी पावसा खातीर जी मिरची लागवड आसा आणि उत्पादन आसा तेजेर मोठो फटको बसलेलो आसा। आतां ह्यो जो काळ आसलो तो मिरची सुकोवपाचो आसलेलो आणि ह्या सुकोवपाच्या टायमार गेले कांय दीस पावस पडटा आणि ह्या पावसा खातीर जी मिरची आहा ती सद्या कुसपाक लागलेली आसा। आमी पळोवंक शकता की झाडाचेरच मिरची आसा आणि ह्या झाडाचेर मिरची काळी जावपाक लागलेली आसा आणि कुसपाक लागलेली आसा। तेका उदक लागता तेका लागून ही कुसता। मेन म्हणटा ते मिरची काडली जाल्यार तेका सुकोवपाक जाय बरी, पूण गेले कांय दीस सारकें वतच पडना आणि सकाळच्या टायमार वत पडले जाल्यार सांजे टायमार पावस पडटा आणि आतां सध्या 2-3 दीस जाले ढगाळ वातावरण आसल्या कारणान मिरची सुकत घालपाक सुद्दां खूब अडथळो निर्माण जालेलो आसा। तेका लागून शेतकरी वर्ग आसा ते खूब चिंतेत जालेले आसा। ही जी गावठी मिरची आहा तेका बाजारपेठेन खूब मागणी आसा आणि दर सुद्धा तेजो बरोच आसा। गेले 2-6 महिने जाले हे मिरची खातीर तेंच्यांनी राबून उत्पादन घेतलेले, मात जे उत्पादन घेवपाच्या टायमार आणि पयशे आर्थीक फायदो जावपाच्या टायमारच हे पावसा खातीर तेंकां बरेंच लुकसाण जावपाक लागलेले आसा। मिरची काळी जाल्यार बाजारान लोक घेयना आणि ही मिरची आसा तेका गावठी म्हणटकूच तेका खूब मागणी आसता आणि सध्या तेजे 300 ते 400 रुपया तेजी रेट आसा। गेल्या वर्सा आमकां खबर आसतलें उत्पादन कमी जाल्लें आणि तेका लागून मिरचीचो दर आसलो तो एकूण 1000 ते 800 रुपये किलो आसलेले, मात ह्या वर्सा उत्पादन बरें जालां आणि तेका लागून दर सुद्दां एक सर्वसामान्य मनशाक परवडणारो आसा आणि 600 ते 400 रुपये पर्यंत सध्या मिरचीचे दर चालू आसा। तेका लागून आतां हे जे कांय दीस उरला त्या टायमार जर पावस असोच पडलो जाल्यार उरली सरिल्ली जी मिरची आसा ती खूब लुकसाणीन वयतली आणि शेतकारांक हेजो खूब फटको बसूंक शकता। वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत।